हरे कृष्ण मगेल नाव अश्विनी कामत. आजी हांव तुमकां अजमेलाले काणी सांगतास. अजमेलाले काणी श्रीमद भागवतामांतू संत स्कंदांतू येता. कन्याकुब्ज म्हणजे एक गांवांतू अजमेला ब्राह्मण आशिल्लो. तो वेदपाठ शिकून ब्राह्मणाल काम करतसिलो. चांक गुण ಹೊಂದೂನು आशिल्लो. तागेल गुरूक मलगाडेंक सकळांक तो मर्याद दितासिलो. एक लेकारी तो लायक जावन जीवन करतासिलो ब्राह्मण जावन. एक दिवसू तागेल अन्नान ताका रन्ना वचून फल फूल आनी थण हाडूक सांगलें. ताणें उरावटून घरा वापस येताना रन्ना मध्येंतू एक शुद्रांचेक वैश्यालोट्टू गम्मत करतासोचे पळयता. तांणी हांसून पद सांगून ताणें तिका उमो दिवचें पोटोन दवरचें अशी करचें अजमेळान पळयलें. ताकाय ते वैश्यालोटू तशी करका म्हूण आशी जाता. शास्त्रांतू सांगिल्ले प्रकार एक विंगडजन बायल मनशांक आमी पळोवचे नाज्यो म्हणून ताका गोत आसता. जाल्यारी एक ग्रह कशी सूर्य आनी चंद्राल मध्य आयल्यारी ग्रहण जातकी तशीची अजमेलाक तागेल जिवनांतू भारी वायट जालें. तो भारी त्या वैश्यालोटू संसार करूं शूर केलो. ताणें तागेले घरा आपूण हाडून तिका तिगेलोटू 10 चेडवांक ताका 10 चेडूं जालींचे. ताणें तागेल आनमाक आनी भायलेक घरांतल्यान भायर घालें. ताणें संसार करचेक म्हणून ताणें चोरपणां दरोड करचे आनी भंगारू लुटू खातीर विंगडजनाक दीश मारचे अशी करून ताणें संसार करचेसिलें. तशी ताणें तागेलें जीवन पुरा वायट करून घेतलें. मागीर एक दिवस तो मंतार जावन आसता. हांतलार कोण आसता तागेल पूत नारायण थंय खेळटा आसता. त्या समयारी ताणें यमदूत आसा तांकां पळयता. तांणी पळोवचेक भयंकर जावन आसताची. तांकां पळोवन घेवन हो भिवन कसो करचें म्हूण कळनाशी तो तागेल पुताक नारायणा म्हूण आपयता. ते नारायणा म्हूण ताणें देवालें पवित्र नाम जप केल्ल्या निमित्त विष्णुदूत आसा कूडले थंय येताची. आनी यमदूत आसा तांणी अजमलाक आपूण व्हरचें तांणी राबयताची. तेदना यमदूतास आनी विष्णुदूताल मध्य मस्त चर्चे जाता. यमदूतास तांणी म्हणटाची अजमेलान मस्त पाप केला. ताणें ब्राह्मणाल कर्तव्य समेत करनी तश जावन आमी ताका यमलोकाक आपूण व्हरतासाची म्हूण. विष्णुदूतास तेदन म्हणटाची अजमेलान एक पवित्र नाम जप केल्ल्या निमित्त तागेल पुरा पाप नाश जाता आनी तागेल प्रायश्चित समेत हांगा कैद जाता. हें आयकून यमदूतास वापस वताची आनी विष्णुदूतास तांणी समेत वापस वताचे. हांगा अजमेला तांकां धन्यवाद करता आनी ताका तागेले चुकी कसो म्हूण कळून तो मुखारी हरिद्वारा वचून लायक रितीरी भक्ती करून देवा नाम जप करून चंद रितीरी भक्ती करता. तेदन पुनः विष्णुदूतास ताका येवन वैकुंठ आपूण व्हरताची. हें काणींतू आमकां कसन कळटा म्हळ्यार हांगा अजमेलान तागेल पुत्त आपयलें. ताणें देवा आपयलें जाल्यार तागेल पुत्ताल नांव देवा लांब जाल्ल्या निमित्त देवान येवन ताका रक्षण केलें. आमकां हांगा कसं कळटा म्हळ्यार देवा नामांतू कितलो शक्ती आसा म्हूण कळटा. आनी अजमेलान देवाल श्रद्धे ह्या भक्ती तो आपयलें जाल्यार समेत देवान ताका रक्षण केलां. आमी आमगेल जिवनांतू दिवसू आनी आमी आमगेल जिवनांतू भक्ती केल्यारी आनी देवाल नाम केन्नाय जप केल्यारी आमकां देव कितलो पावता म्हूण हांगा आमकां कळटा. आनी आमी एक पांय देवाल दिकान दवरल्यारी देव आमगेल दिकान 1000 वंटेन दवरता म्हूण आमकां हांगा कळटा.
देवाल नांव आमी केन्नाय स्मरण करता, हरील नांव केन्नाय स्मरण करता म्हूण सांगून हांव म्हगेली काणी हांगा कैद करता. धन्यवाद. हरे कृष्ण.